बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगचे इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्या काळाच्या 25व्या हप्त्याचो शुक्रार. तर आता आयच्या नियाळाक आयचे पहिले वाचप आम्ही ऐकूया. उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वाचप. हर एक वस्तूक एक काळ आसा. आकाशापंदा हर एक कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जल्मोंक, एक वेळ मोरोंक, एक वेळ रोवोंक, एक वेळ रोवल्लें हुमटून काडूंक, एक वेळ जिवी मारूंक, एक वेळ बरें करूंक, एक वेळ मोडूंक, एक वेळ बांदूंक, एक वेळ रडोंक, एक वेळ हांसूंक, एक वेळ रुदान करूंक, एक वेळ नाचोंक, एक वेळ फातर भायर उडोवंक, एक वेळ एकठांय करूंक, एक वेळ वेंगूंक, एक वेळ वेंगी नासतना रावोंक, एक वेळ सोदूंक, एक वेळ सांडूंक, एक वेळ सांबाळूंक, एक वेळ भायर उडोवंक, एक वेळ पिंजूंक, एक वेळ शिवोंक, एक वेळ ओगे रावोंक, एक वेळ उलोवंक, एक वेळ मोग करूंक, एक वेळ द्वेष करूंक, एक वेळ झुजोंक, एक वेळ शांतीन जियोंक. वावरेड्यांक आपल्या वावरा वरवीं कितें फायदो? मनशांनी परिश्रम करचे खातीर देवान तांकां दिल्ले कामा विशीं हांवें नियाळ केलो. ताणें सगळ्यो वस्तू तांच्या काळ्या पुर्त्यो केल्यात. त्या भायर ताणें तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. तरी आरामांतन शेवट पर्यंत देवान केलां तें आटापूंक मनशान जायना. देवाचें उतर हें. देवाचो ओडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोवच्या भावां आनी भयणी, आयच्या वाचपांत उपदेशक मनशाच्या वेळा काळाचो महत्वा विशयंत उलयता. वेळ, टायम म्हणटा हांव, एक मिस्तेरस सई. सांग अगोस्तिनान एटी वेळा विशयंत अशें सांगलें आसा. What is time then? If you nobody asks, I know it. But if anyone asks, I do not know it. वेळ एक मिस्तेर म्हणून तो सांगता. कोणेंय विचारना जाल्यार म्हाका कळीत आसा, कोणेंय विचारलें तर म्हाका कळीत ना. वेळ धांवता, वळता, कोणाच्यानच वेळाक धरूंक जायना. वेळ फुलता आनी भोंवता, तें कितें म्हणून आटापूंक जायना. खंयच्या मनशान आपल्या पयल्या वेळाक म्हळ्यार ताच्या पास्ट टेन्साक, भूतकाळाक वचून आयिल्लो ना. खंयचोय मनीस भविश्यात, फ्युचर टेन्साक वचूंक जायना. कितें आमी जाय जंय जावन आसा आतां ही घडी, आनी ही घडी आन्नेटी मेळची ना. हेराक्लिटस म्हणलो एकलो तत्वज्ञानीन म्हणलें आसा, यू कॅनॉट स्टेप सेम रिवर ट्वायस म्हणून. वळच्या न्हंयक दोन फावटी तुका पांय घालूंक जायनात म्हणून. एटी पांय घालून काडटना तें उदक वळोवन जालें
आनी टेप आयकलतना ती दुसरीच न्हय, दुसरें सुद्दाक दुसरोच संवसार. अशें उपदेशक एक तत्वज्ञानी तो उपदेश करता वेळा काळा बदें. कसो एक वेळ नश्वर म्हणून थोडे विशय जिविताक काडटा, थोडे विशय जिवितांतल्यान पयस सरतात. वेळांत दोन वेळ आसात. एक ह्या संवसाराचो वेळ नश्वर, आनीक वेळ अनंत मुग्धनातलो. पूण ह्या नश्वर काळार वा काळांत वा वेळांत आमी आसा. वी आर इन द हिस्ट्री, टायम अँड स्पेस. आनी ह्या काळांत आमकां जबाबदार आसा, आमकां शेवट आसात, आमकां मिसांव आसा. क्रिस्तांव जावन आमकां मिसांव आसा, आमचीच जबाबदार आसा, आमचेच बेस आसा. हांवें तें सांगचें म्हणून ना. तुमचें जिवीत तुमी नियाळ केलें तर तुमकां कळटा कसली जबाबदारी तुमच्या जिविताची म्हणून. तें आमी जिवंक आसा. काल कितें जालें, फाल्यां कितें जालें म्हणून आमचो वेळ करसूंचो न्हय. आज कशें हांवें जिवोवचें. जायते फावटी आमी जियेता पास्ट टेन्सांत. आदल्या काळार बरें जालें, वायट जालें म्हणून ताचेरच मांडो इरार करून आमी जिवोवचें आसा. कालचें वजें आज वयता आमी. हें जिवीत न्हय. नीज जिविताची शैली आयचें जिवोवचें. आनी सोमियांनी म्हणलां, पळया आकाशाची सुकणीं ती आयचें जिवीत ती जियेतात. तांकां कालचें पडोवन वचोना, फाल्यांचें पडोवन वचोना. तशेंच जायतीं जाणां आसात मुखल्या जिवितान जियेतात, भविश्यांत. म्हळ्यार फाल्यां कितें जाता म्हणून तूं तांकां मंडोवन, फाल्यां कितें करचें, फाल्यां कितें जेवचें, फाल्यां सकाळीं कशें उठचें, फाल्यां खंय येचें, भुरग्यांक कालें करचें, कोणाक काजर करचें, अशें एक्सेसीव टेन्शन. थोडी आतां हेराय जाय नाका म्हणना जिवितांत. पूण थोडे फावटी आयचें आमी विसरता आनी फाल्यांच्या जिवितान जियेता. आनी अशें आज आमी जियेना. सगळें जिवीतच आमचें काबार जाता. कित्याक आज आमी जियेना, फाल्यां नाल्यार काल आमी जियेता कालचें जिवीत नाजाल्यार फाल्यांचें जिवीत. आयचें जिवीत हें जावन आसा वास्तवीक जिवीत. आयचें आज रियल. पूण हें आमी एन्जॉय करना आनी हें जियंकी जियेना. उपदेशक विशेश रितीन आज आमकां सांगचें एक लिसांव जावन आसा. आमी ह्या नश्वर काळाचो सगळो फायदो उठोवन आयचें जिवीत जिये जाय. आनी एक दीस हो काळ मरतलो, नश्वर काळ नापयस जातलो आनी अनंत काळाक आमी जल्मतले. अनंत काळ म्हळ्यार इटर्नल लायफ, सर्गींचें जिवीत. थंय काल आसचें ना, फाल्यां आसचें ना, आज आसचें ना, सगळं एकच. आनी देव ह्या काळार जियेता, अनंत काळार. आनी अनंत काळाचो उडास आमी केन्नाय दवरी जाय. आमचें जिवीत नश्वर संवसारार शाश्वत न्हय. एक दीस तें मरतलें. अनंत काळाक आमी जल्मतले. आनी त्या जिविताचो उडास आमी दवरचो आनी आयचें जिवीत परिपूर्ण रितीन आमी जिवोवचें. आज कोणाक बरें करूंक जाता, मोग करूंक जाता, बोगसूंक जाता, हांसूंक जाता, म्हज्या हातान कितें हेल्प करूंक जाता, आमी करया. हो वेळ अन्नेटी आमकां येता गी, हो अवकाश अन्नेटी आमकां मेळटा गी, हाचें शुअरिटी आमकां ना. देखून आज आमी बरें करून जिवोवंक प्रयत्न करया. आनी आज कोणाच्या म्हणजे जिवितान उजवाड हाडूंक आमी प्रयत्न करया. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. मोगळा बापा, आमी तुका अर्गां दिता. विशेश रितीन हो दीस तुवें फावो केला, ही वेळ घडी फावो केल्या, हो म्हयनो, हो हें वर्स तुवें आमकां दिलाय. ह्या वेळ घडीक विशेश रितीन आमी तुका अर्गां दिता. ह्या वेळ घडी
विशेष रितीन सकटांचेर तुजें बेसांव घाल. सकटांगी तूं आशिर्वादांनी भर. आमेन. भोवन निबडिनो आयचें किर्तन मनशाचें विनाशीपण हाचो उल्लेख करता. मनीस म्हळ्यार फकत स्वास, ताचो जीव सावळे बरे, कांयच न्ही. पूण असल्या नश्वर जिवितांत जर देवाक आमचो रक्षक करून घेतलो जाल्यार, जर देवाक आमचें डाल घेतलें जाल्यार तातूंत आसा आमकां संतोषू, तृप्ती, भद्रती आनी रक्षण म्हणून किर्तन म्हणटा. तर ही चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. मुझें कडप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. मुझें कडप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. सदैव जावं देव मुझें कडप. तो म्हजो मोग, मुझें कोटें, मुझें भद्रस्थान, म्हजो रक्षक, मुझें डाल, म्हजो आसरो. मुझें कडप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. मनीस कोण सर्वेस्परा तुवें ताचो उगडास करच्याक. विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्याक. मनीस म्हळ्यार फकत स्वास, ताचो जीव सावळे बरी, कांयच न्ही. मुझें कडप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर 2 दिसांची कॅरिझमॅटीक रेतीर बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर चलता. सकाळींच्या 8:30 वरार तावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रेतीर आसा. कर्मेलिती याजक, दिसिस्टे याजक तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड तावन ही रेतीर चलोवन व्हरता. ह्या रेतीरे बाबतीन जर तुमकां दान दिवंक जाय खंडीत जावन तुमकां अवकाश आसा. 2 दीस माटवाची, कदेलांची, लायटाची, सावंडाची तशेंच जेवणाची वेवस्था करूंक आसा. सुमार 15 लाख रुपये ह्या रेतीरे बाबतीन खर्च जातात. तुमकां खंडीत जावन तुमी आदार दिलो जाल्यार ही रेतीर बऱ्या रितीन करूंक आमकां साध्य जाता. तुमी म्हाका ह्या दिशेन संपर्क करियेता. आयसून येळ दिल्ल्या मनादीक भाव विजय डिकॉस्टा हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. सांगतच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात, न्हय मात्र हांगासर बायबल डायरीर दिल्ली नांवां सक्कडी जो कोण बायबल जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सोमेस्तांचो आमी उडास काडटा. तांचे पासून आमी मागता. आनी विशेष करून ब्रदर माजिकू कर्मेलीत, रेनेल्ला लेनिसा अंद्रादे उडुपी आतां अबुधाबी तावन, डेल्फिन डिसोजा आडुमरोळी बज्जोडी तावन, रिनेल डिसोजा अबुधाबी तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवादीन साल्वोदोर आनी लुसी क्रास्ता वामंजूर मंगळूर तावन हिका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करणी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका प्रभेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.